या मिसाच्या बलिदानान दोन नितेसवा आसात आनी आमी दोगांय यत्नीक एक एक घेतले आहोत. पयले दिसा सोंपलोल्या दोमिंगो रोसारियो दायज तिसऱ्या वर्साचो मरणाचो उगडास, पयल्या वर्साचो मरणाचो उगडास आनी दुसरे दिसा आना मारिया क्लासो तिसऱ्या वर्साचो मरणाचो उगडास आनी तशेंच आमी बाबा आवेली फर्नांडीस आतां सर्दीचे सगळ्यांक तेणें बापान सोगिराच्यान आपल्या कोपान सुवात दिल्या प्रमाण फकत मागया. बापाची आनी पुताची आनी पवित्र आत्म्याची नावी आमच्या सुम्या जेसू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमची सवय आसूं. पयलीं बाबानो ह्या बलिदानान फावतेपुरी भाग घेवचे खातीर आमच्या अंतस्करणाची चवकशी करुया आनी देवा लागीं आनी एकामेका लागीं बोगसणे मागुया. हांव पातकी सर्वपिदार देवाक आनी तुमकां बाबा म्हणिलो म्हजो गुन्यांव जावन संत्रां मोनान चिंतून तोंडान चारून वायट दारून बरें सरून हांवें जायतीं पातकां केल्यां. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या वर्सांत भाग्योन ती सदांच अथवा मरे सगळ्यांक दवरिता आनी भोगता आनी तुमकां बाबा म्हणिलो मनशे खातीर आमच्या सर्गस्वरा देवा लागीं विनंती करात म्हण प्रार्थना मागता. सर पदवीदार देव आमची काकलूत करून आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमीन. सुम्या काकलूत कोर, सुम्या काकलूत कोर, क्रिस्ता काकलूत कोर, क्रिस्ता काकलूत कोर, सुम्या काकलूत कोर. सुम्या काकलूत कोर. महिमा देवाक सर्गी आनी शांती ताच्या इश्टा संवसारी. स्वर्गस्वरा देवा सर्गीच्या राया, सर पदवीदार देव बापाक आमी तुका नमस्कार करता, आमी तुका दिनवासता. तुज्या तर विभुवा बसत आमी तुका वाखाणटा. सुम्या जेसू क्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता आमच्या सुम्या जेसू देवाची शरीर तूं संवसाराची पाप काडटाय आमची काकलूत कोर. तूं बापाच्या उसव्यार बसलाय आमचे मागणे आयकून घे. कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देवा बापाचे मोहिमेन जेसू क्रिस्ता एकलोच पवित्र, एकलोच ईश्वर, एकलोच परमेश्वर. आमेन. प्रार्थुया. ह्या वेळार आमचो गोरसो बाप आमकां करुया. सर्वेस्परा आमच्या बापा, भाग्योन धर्मदाता तोमासाचे परबे दिसा हे आमचे प्रार्थन दयेन मानून घे. तुज्या पुताची शिकवण घेवून आमची काळजां उगड आनी बावडता आड दुबाव आमचेर उपरासतात तेन्ना तूंच आमचो बाबाट सांबाळ.
अशी भाग्यवान तोमासा बरोबर जेजूक आमचो सोमी आनी आमचो देव म्हणून सदां ओळखूंक आमकां कृपा दी. आमच्या समियाच्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणान. Jeremiah prorodziecia puस्तकावयले वाचन. सर्वेस्पराचे उतर म्हज्या कानार अशें सांगलें, कुसव्यान तुका आकारचे आदीं हांवें तुका वळखलो. तूं जल्मुचे आदीं हांवें तुका संस्कारलो. राष्ट्रा खातीर प्रवादी कसो हांवें तुका नेमला. हांवें म्हणलें, सर्वेस्परा पळय, हांव उलोवंक नकलो, हांव एक भुरगो. पूण सर्वेस्परान जबाब दिलो, हांव एक भुरगो अशें म्हणूं नाका. हांव तुका धाडटा तांचेशी वच आनी तुका सांगूंक लायता तितलेंय तूं तांकां सांग. तांकां भियो नाका, कित्याक तुजी राखण करून तुजे सवे हांव आसा, उलयता तो सर्वेस्पर. तेन्ना सर्वेस्परान आपलो हात काडून म्हज्या तोंडाक लायलो आनी म्हणलें, पळय, म्हजी उतरां तुज्या तोंडान हांव घालतां. देवाचें उतर देवाचें बरोवकार. देवाचें उतर आमी आयकलां. ह्या आमच्या देवाच्या उतराक मोगाचो जबाब जावन दी. सगळ्या पोरजांक पळयात देवाची कौतीक विस्मिता म्हणुया. सगळ्या पोरजांक पळयात देवाची कौतीक विस्मिता. नवें गीत रचून गायात परमेश्वराक वाखाणात. शेकांचे तुमे देवाक सोल गितां गायात. जबाब, सगळ्या पोरजांक पळयात देवाची कौतीक विस्मिता. परमेश्वराच्या मानाक गितां गायना गुणात. वयर काडात नांव देवाचें, परगट्टात तारोंताचें. जबाब, सगळ्या पोरजांक पळयात देवाची कौतीक विस्मिता. ताचे मोहिमेची खबर राष्ट्रा मदें गाजोयात. सगळ्या पोरजांक पळयात ताची कौतीक विस्मिता. जबाब, सगळ्या पोरजांक पळयात देवाची कौतीक विस्मिता. पोरजां पोरजांनू आयकात, देवाक नमस्कार करात. परमेश्वराची महिमा आनी बळ ओळखून घेयात. जबाब, सगळ्या पोरजांक पळयात देवाची कौतीक विस्मिता. परमेश्वर एकलोच राजा. राष्ट्रांनू गाजून सांगात, ताणें थीर केला संवसार, नितीची ताची राजवट. जबाब, सगळ्या पोरजांक पळयात देवाची कौतीक विस्मिता. भाग्योन पावलून एफेसकारांक बरयलेले चिठीवेले वाचप. बाबा भयणांनो, तुमी आतां परदेशी आनी परकी न्हय. भक्ताच्या सनाता तुमी नागरीक आनी देवाच्या कुटुंबांतली. तुमी दोन दुताचें आनी प्रवादाचे बुनयादीर बांदलेलें घर. आनी तोच क्रिस्त जेजू त्या घराचो कोनशा संदीचो फातर. तोच हें घर सांबाळटा आनी सर्वेस्पराचें मंदीर कशें वाडयता. ताचे सवें आत्म्य उद्देशीन तुमी देवाचें घर कशें बांदून येयात. देवाचें उतर देवाचें बरोवकार. शिव वर्तमानांत आमची काळजां तयार करुया. सर्वेस्पराक जय जय, सर्वेस्पराक जय जय. सोमी म्हणटा, तोमास, म्हाका पळयलें देखून तुवें विस्वास दवरलो. पळयनासतना विस्वास दवरता ती खरेंच सुदार.
Sorvesporat soi soi, sorvesporat soi soi. Survisvor तुमचे सवे आसूं. Zwawa pormoni Jesu Christaची शुभ वर्तमान. महिमा पिता ईश्वरा. जेजू आयलो तेन्ना 12 मदलो एकलो झगडो म्हणलो तोमास तांचे बरोबर नासलो. देखून दुसऱ्या दिसांनी ताका म्हणे, आमी सुमयार पळयल्यात. पूण ताणें तांकां म्हणे, ताच्या हाताचेर हांवें किड्याची कुणां पडल्या शिवाय आनी किड्याचे सुवातेर म्हजें बोट घाल्या बगर आनी म्हजो हात ताचे कुशीन घालिना जायत जाल्यार हांव सत मानच्याक ना. 8 दिसां उपरांत सीस नव्यान घरांत आसले आनी तांचे बरोबर तोमास. दारां बंद आसतना जेजू भितर सरलो आनी ताचे मदें उबो रावन ताणें म्हळें, शांती तुमकां. उपरांत ताणें तोमासाक म्हळें, तुजें बोट हांगा घाल. हे पळय आसात म्हजे हात. तुजो हात लागीं हाड आनी म्हजे कुशीन घाल. ह्या फुडें आनीक दुबाव धरूं नाका, पूण बाबाट कर. तोमासान ताका साप दिवन म्हळें, म्हज्या सुमया आनी म्हज्या देवा. जेजून ताका म्हळें, म्हाका पळयलोय देखून तुवें विस्वास दवरलोय. पळयनासतना विस्वास दवरतात ती खरेंच सुभागी. जेजू क्रिस्ताची शुभ वर्तमानीय वाकानी तुका क्रिस्ता. पयलीं विवानो, आज म्हयन्यांतलो पयलो शुक्रार जेजूच्या काळजाक भेटयलोलो दीस. जेजूच्या मोगा वयर नियाळ करचो दीस. पूण आयच्या दिसा पवित्र सभा बागयोन तोमास, जेजूचो शिसां मदलो एकलो आपोस्तल, हाची दोगांची परब आमी मनयता. हो बागयोन तोमास जेजूचो शीस इंदीक पावलो आनी आमच्या भारताक साऊथ भारताक म्हणजे थंयसर केरला म्हणटात थंय आनी दुसऱ्या वाठारांनी थंय तो जियेलो, धरून परगटलो. ताची एक लोककथा आसा, सुनेरी लोककथा आसा. आनी ही सुनेरी लोककथा प्रमाणे तो अशी ताची जिवीत सांगता. ही कथेन तोमासाची आमकां अशें मेळटा. गोंडेफर हो एक राजा आसलो थंयसर केरला थंयसर. आनी हो राजा आपल्याक एक व्हड राजमहल बांदूंक येवजिता. आनी हो राजमहल रोमन स्टायलीन बांदूंक ताका आर्किटेक्ट जाय आसलो. देखून आपल्या राजवडकीन काम करतल्या एका मुग्दोमाक तो शारान पाठयता. असलो राजमहल बांदूंक म्हाका मनीस सोदूंक. आनी ही खबर जेजू तोमासाक कळयता, इंडियेचो राजा तुका सोदता. तो एक व्हड रोमन स्टायलीन राजमहल बांदूंक येवजिता. तेन्ना तोमास म्हणूंक लागलो, सुमया म्हाका खंयसरूय धाड, पूण म्हाका इंडियेक धाडिनाका. पूण जेजून ताच्या गुरून म्हळें, तुवें इंडियेक वचूंक जाय. ताणें म्हळें, पळय दुनिया, तूं म्हजो गुरू, तुजी खोशी करची, तुजी सेवा करची हो म्हजो हावेस. म्हणटूच तुजीच खोशी जावं दी, म्हाका पाठय. एक दीस
सोमयान त्या राजाच्या मनशाक पडलो बाजारात भोंवता आसतना मनशाक सोदतालो तो. ताणें विचारलें, तूं कोणाक सोदताय? सोमयान राजाच्या मनशाक विचारलें. ताणें म्हणे, हांव म्हज्या राजाक एक राजमाल बांदूंक येवजिता. ताणें म्हाका पाठयला हांगासर एका मनशाक सोदून जो रोमन स्टायलीन बांदून दितलो. त्या घडये चिसून तोमासाक ताची ओळख करून दिली आनी तोमासाक ताचे बरोबर इंडियेक पाठयलो. तोमास इंडियेक आयल्या उपरांत राजाक भेटता आनी राजा ताका आपली सुवातची राजमाल बांदूंक जाय आसलो आनी आपलो प्लान कितें आसलो तें दाखयता. आनी भरपूर दुडू दिवन दुसऱ्या एका राष्ट्रांत 2 वर्सां भर वचून रावता. पूण तोमासान कितें केलें काय? राजाचे दुडू घेतले खरें, पूण राजाचे दुडू घेवन ते ताणें सगळे पोरशेक वांटले, दुबड्यांक वांटले. जेजूची बरी खबर परगटली, जेजूची ओळख ते पोरशेक दिली आनी जायत्यांक जेजूची ओळून हाडली. जेन्ना ही खबर राजाच्या कानार सादली परत आयल्या उपरांत ताणें तोमासाक शिक्षा दिवंक थारायलें आनी ताका पोणपोणीन व्हरून घालो. आनी त्याच दिसांनी ताजो भाव गेड म्हूण सोंपता आनी ताच्या मरणाची तयारी करता 3 दीस भर. आनी तयारी चलता आसतना एक दीस ताचो भाव तो सोंपलोलो परतून जिवन जाता आनी आपल्या भावाशी वता आनी म्हणटा, हांव स्वर्गी राज्यान पावल्लो, म्हाका थंयचो राज आज वडवे दिसती पडले, स्वामी दिसती पडलो. ह्या तुज्या चाकरान जाका तुवें राजमाल बांदूंक लायल्लोय ताणें थंय बांदला तो म्हाका बडव्यांनी दाखयलो. हांव तो विकतो घेवंक सोदी, पूण ताणें म्हाका परत जिवन केलो आनी तुजेशी धाडलो आनी म्हळें तुजे लागीं तो विकतो घे. तेन्ना विणी भावानो, ह्या राजान वचून तोमासा कडेन बोगसणें मागलें अशें ती काणयेन लोककथेन मेळटा आनी ताका सुटका दिली. आनी अशेंय मेळटा मुखार जेन्ना हो तोमास दिमेर पडून मागणें करतना ब्राह्मीण गुरूनी एका गुफेन तो मागणी करता आसतना तातूंत बालो मारून ताजो जीव काडलो. विणी भावानो, तोमासान जेजू दुसऱ्यांक दिवंक, दुसऱ्या मनशांक जेजूशी व्हरूंक आपलो जीव जळयलो. आयच्या वचपान आमकां हेच मेळटा. देव आपल्याक जाय त्या प्रमाणे काळा प्रमाणे मनशाक विचून काडटा आनी तांकां पाठयता आपली बरी खबर पोरशेक वांटूंक. चेरेमेसाचे आपोवणे आमी पळयले आनी तोमास जशी आज परवा आमी करता ताची खबर आमकां शुभ वर्तमानान मेळटा. खालचीदार तो भियेन आशिल्लो मनीस तो म्हणटा, हांव ताका पळयल्या शिवाय ताचे गायांचे सुवातेर हात घाल्या शिवाय हांव स्वत मानशाक ना. पूण जेजू जेन्ना पुनर्जीवन जाल्लो जेजू परतून ते कुडात आसतना हाजीर जाता तेन्ना म्हणटा, तोमास पेपडे आसात म्हजे हात, तातूंत हात घाल, म्हजे कुशीन तूं हात घाल. तेन्ना तो आपलो बाबाट जाता तुज्या सोम्या आनी म्हज्या दोनया म्हूण ताचेर विस्वास ठेवता. आनी हें सोत जावंक जाता आमच्या बाबार्ताची बुनयाद. देखूनच म्हणटा आमी आमचे सगळे धरलेले आसा भक्तांच्या सांगाता नागरीक देवाच्या कुटुंबांतली आमी दोन दुदाचे बुनयादीर आमचे शार बांदलेले आसा आनी जेजू जावन आसा कोणच्या सुदीचो फातर. तर भयणी भावानो, होच बाबाट, ह्या बाबार्ताचेर म्हणजे जेजूच्या पुनर्जीवनपणाच्या ह्या स्वताचेर आमचो बाबाट हो दोन दुदाचे बुनयादीचेर आमचो बाबाट बांदलेलो आसा. तर भयणी भावानो, आमचो बाबाट जिवाड बाबाट, पुनर्जीवन जाल्ल्या जेजूचेर खेरायलेलो बाबाट. म्हणटच ह्याच बाबार्तान वाडून ही परब आमकां हुस्कायता. आनी जेन्ना जेजू म्हणटा गायान हात घाल अशी शिकवण कितें काय? आज आमचे मदीं हे जेजूचे गावे आसात, दुसऱ्या थंय आमी पळयता
कोश्टोतेल्या भावा भयणी सगळे आमी पळयता, दुबड्या भाव भयणां सगळे आमी पळयता, समाजान भायल्या मनशां सगळे आमी पळयता, पिडेन कोश्टोतेल्या भावा भयणी सगळे आमी पळयता. तांकां हात लावून, तांकां आदार दिवून आज जण एकल्याक आमकां उलो आसा. तोमास म्हणटा म्हाका हात घाल म्हजे कुशीन. तशें आयची परब आमकां दुसऱ्याक हात लावून तांकां आदार दिवन ही परब आमकां उस्कायता. आसांव काय आमी तयार, आमकांच विचार करया. आनी सुमी म्हणटा हो वावर करून हांव तुमच्या सांगाता आसतलो. जशें बरी तोमास भियेल्लो, तोमासाचो सांगाती जेजू जाता, हांव तुज्या सांगाता आसतलो. ताचो सांगात तर हांव वळखतलो जाल्यार हांवें पवित्र पुस्तक वाचूंक जाय, ताचेर नियाळ करूंक जाय, मॅडिटेशन करूंक जाय आनी पवित्र आत्म्याची कृपेन वाडूंक जाय. कसो वाडटलो? मागण्यांतल्यान, खासगी मागण्यांतल्यान, कुटुंबीक मागण्यांतल्यान, समुदायीक मागण्यांतल्यान. तेन्ना हांव करतां हो पवित्र आत्म्याचो उसवाड म्हाका मेळटा आनी तोच म्हाका बळ दिता सगळ्या संस्कारा उदेशी. तर विणी बाबानो, ही परब आमी मनयतना आनी जेजूच्या काळजाकूय आमी मान दितना, ज्या काळजाक मान दिवन जेजूच्या मोगान वाडून ह्या सिसान ताची बरी खबर परजेक परगटली तोमासान, तशें आमी जेजूचे सीस बावतिजमा उदेशी आमी ताची पाटलाव धरा. हीच जबाबदारी आमकांय आसा, ताका परगटूंक, जेजूची ओळख दुसऱ्याक दिवूंक, वावरूंक आमकां आनी शिकूंक आमकां कृपा आनी बळ ह्या बलिदानांत मागुया. आमचो बाबाक ह्या वेळार विचारुया. सत मानता देवा, सर्वपिदार बाबा, स्वर्गान पृथ्वीच्यार असणारा आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्या पुताक आमच्या सुन्या, तो पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भ सुमालो, आंकवार मरेतान जल्मलो, पोंच देखाल ताणें कोस सुसले, ताका कुर्सार चडलो, तो मेलो आनी ताका लिखिपिलो, तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवन जालो, स्वर्गाक चडलो, सर्व पदवीदार ते बाबाच्या उजव्यार बसला, तुय सांग जिव्या आनी मेल्ल्यांची मंजुरी करून येतलो. सत मानता पवित्र आत्म्यान, कातोलीक पवित्र भक्तांचो एकठार, पातकेचे भोगसणे, कुडीचें जिवणपण, सासणेचें जिवीत. आमेन. तुझ्या पोटी दोळ्या मुका, बाबा एकूच दोघो, जेजू निर्मळ भुरगो तुजो, उंड्या भितरलिंदा कोणयो, तोशी जेजू सोबे किरकोळ पाकी भुरगी तुजी, गोवाच्यो कोणयो आमी, उदकाचे नेमले आमी, जेजूचे सांदे आमी, जेजूचे म्हज्या भयणी भावानो, मोच्यानी तुमचें बलिदान सत पदवीदार देवपाक मानता तसलें गण भागात तुमच्या बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या आनी अखेर सुविच्या बळाक सर्वेस्वर मानून घेवं. सर्वेस्वरा आमच्या देवा, तुवेंच दिल्ली ही देणी आमी तुका भेटयता आनी तुज्या धर्मदूता बाकीवन तोमासा वरवीं जेजू आमचो देव म्हणून ओळखून तुका देवासता आमची भेटोवणी मानून घे आनी सर्व दुबावाचेर सैत करून तुवें आमकां दिल्लो बाबाड जतनायेन सांबाळून आनी ताचे पोरमणे जिवूंक आमकां कृपा दी. आमच्या सुमयाक जगताचे नांवीं. आमेन.
सर्वेश्वर तुमचे स्वामी असू, तुझे सोबई असू. आमची कामच उभारूया. आम्ही ती सर्वेश्वरात पायंबाटा. सर्वेश्वराक आमच्या देवातीन वासूया. होई अशी आम्ही करू फावो. सर्वेश्वरा पवित्र बापा, सर्वोद्भिदारी शासनाच्या देवा, सरकाली आणि सर्वता तुका दिनवासन हवं. हो कायदो आणि तुझो आणि आमच्या फायद्याचो. तुझी पवित्र सभा पवित्र नायची कोणा सावन या संवसारान सदा उरच्या आणि सरकीची शिकवण सगळ्या मनशांक परगट करच्या. तुवें ही धर्मताची बुनयादी थीर आणि गोट बांदून दवरल्याय. देखून आता विश्वासान आणि व्हडा मोगान निरंतरी आमी तुझें किर्तन करता आणि सरकीच्या दलबरा सांगाती संतोषान तुझी स्तुती गायता. पवित्र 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 दलबराचो सर्वेश्वर तूं. स्वर्ग आनी संवसार भरला तुज्या वैभवान. उत्सर्गी तुका सय सय. सर्वेश्वराचे लागीं येता ताका सय. उत्सर्गी तुका सय सय. बापा, खरोच तूं पवित्र. तूं सगळ्या पवित्र खणाची सर. तुज्या पवित्र आत्म्यान धाडून ही देणी पवित्र कोरमोड आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेसू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशीन कश व्हरून सोसूंक वेचे आदी ताणें उडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या सुसान दिलो आनी म्हळें, ओ तुमी समेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड. तुमचे पासत समोर पोवची. तेसपुरी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिनवासलो. ती आपल्या सुसान दिली आनी म्हळें, तुमी समेस घेयात आनी हातले येयात. ही म्हज्या रक्ताची कांच. नव्या आनी ससनीक कराराची हेरोकर पातकाचे बॉक्सनी मेळचें तुमचे बसत आनी सगळ्याच मनशां बसत. ते वाडोवतले. हे म्हज्या उगडासा करात. बाबार्थाचो घोट परगटुया. तुज्या खुर्सा आनी पुनर्जीवनपणा वरवीं तुवें आमकां सोडयली सोम्या संवसाराच्या सरवंडरा आमची सरवण कर. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सरवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजी मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां प्रभुकेले देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आम्हा समेस्ता. पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेश्वरा, आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यन बाबा, फिलीप नेरी आमच्या गवळी बाबा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. सर्वेश्वरा, तुज्या चाकरा दोमिंगोस रुजारियो, आना मारिया कुलासो, आबेलिनो फेर्नांडीस हांची काकूट कर. तांकां तुवें संवसारांतली आपोवन व्हेली. जशी पवित्र स्नाना वरवीं जेजू बरोबर ती मेली, तशीच तांचे बरोबर ती पुनर्जीवन जावं. पुनर्जीवनपणाचो बरवोचो धरून मेल्या ती आमच्या बाबा भयणीची काकूट कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजे पोरचोळीक मुखामोळ पडोवंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची केरीत भाशेन कोविड-19 पिडेन कश्टवतल्या बाबा भयणीची तूं दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारी देवाचे लायक सांगाती ती सोपूती बागेवन सुजय बागेवन दोन दुदा
आनी सोदकाळी तुका मागवल्यान ते सगल्या भक्ता बरोबर बागयोन जुजेवास, बागयोन फ्रांसिस शावियर, बागयोन तोमास, बागयोन एग्नेसा बरोबर सासणाच्या सुखान आमकां वांटोली. तांचे सनाता तुजी मोहिमा गावून आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. Yace morfi, yace sanata, yace sukhai, movitranya chare kona, sarvo vedar papa, sarvo dorani voivotuka, sasna cha sasna. Amen. चिसून शिकवलेले प्रार्थना म्हणटाना आमी अदीक आनी अदीक ताचो मोग करूं. ताच्या संबंधांचे शिकूंक आमकां कृपा आनी बळ मागया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या, तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडो गिरास जायचा आमकां आनी आमची चुकलोल्या बक्षिता. तुझे आमची पातकां मागोस आनी आमकां ताळणेंत पडून दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्वरा सुर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. स्वर्गेच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वंडरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्यार आमी मोरवशाक उतरयता. तर आमकां तुजे उदार काकलो दी. सर पातकांतली सुटय आनी सर आघातांतली वाटाय. कित्याक राजोडगी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासनाच्या सासनाक. सुमया जेजू क्रिस्ता बे तुज्या धर्मगताक पळय. तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकाचेर न्हय, पण तुजे पवित्रतेच्या बाबडतेची तिस्कार आनी तुजी खुशी पोरमळे तिका शांती दी. आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. गांवची येता आनी राजभर चलयताय सासणाच्या सासणाक. आमेन. सुमयाची शांती सुरंगाल तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक शांती दिया. देवाचे शिळे संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कोर. देवाचे शिळे संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कोर. देवाचे शिळे संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. ही देवाची शिडी संवसाराची पाप कटाती. या शिडीच्या जेवणाक आगुयल्यान ती सगळी सुभागी. सोम्या, तुवें म्हजे भितर येवचें हें म्हाका फावो ना, पूण कांयच उतरां म्हाका भलायकी मेळटली. मोगडाची सूट तूं भोव पवित्र संस्काराक हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तूंवन हांव तुजो भोग करतां आनी तुका म्हज्या आपल्यान देवूंक शकता. ही घडये तुका हांव संस्काराक देवूंक शकना. म्हणटच आत्मीक वाटेन तुमी म्हज्या काळजांत येवून मागता. तूं म्हज्या काळजांत आसा म्हूण बावडपाक समजून हांव तुका देवयतां आनी आख्खोच तुका एकवटता. तुजे कडसून वेगळो जावन केलीच म्हाका दिनाका. आमेन. प्रार्थुया. देवा आमच्या बाबा पळय नासतना बाबाक दवरता ती सुभागी
तुझ्या पुतान आमकां सांगून दवरला. आमी घेतला त्या क्रिस्त प्रसादांत आमची बसत मरून पुनर्जीवन जाल्ल्या जेजूची कूड आनी रगत आमी शेवल्यात म्हण बाबडतान ओळखून आमी तुका देणवसता. भाग्यवान तोमासाची विनोनीन आमचे दिसपट्टेची न्हीद आमचो बाबाड खरो म्हण कोरण्यांनी दाखोवंक आमकां बोर दी म्हण आमी मागता. तुज्या पुता जेजूचे नामी. आमेन. सर्वेस्वर तुमचे सवे आस. तुमचे सगळे आसूं. सत पदवीदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशिर्वाद घालून आमेन. वचून क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे बरोबर. सर पदवीदारा आनी काकलुसरा देवा तुजी अख्खे रोजनेचो तूं प्रेमीत मोग करताय. संवसार भर कोरोना व्हायरस पिडिकान कश्ट दिल्या बसत तुका आमी प्रार्थना करता. ती कोणवालायेन आयकून घे. ही आवचीच सुरू जाल्ली पेस्पिडा निरंतर काल येवून ही पिडेक लागून दोग दिल्यांक विघ्नूच इलाज आनी तांच्या कुटुंबाक पावती बोड शक्ती मेळचे खातीर तुजो आदार मागूंक आमी तुजे सरशी येता. हे पिडेचेर अभ्यास करतल्या विज्ञान्यांक एक गुणादीक भाशेन विघ्नूच सोदून काडूंक आदार दिवून तुजे लागीं आमी मागता. आमच्या सत्काराक आनी भोव करून भलायकी अधिकाऱ्यांक पोरचीच्या बरेपणा खातीर फावती पावलां मारून तुजे जाणवायेन उजवाडाय. जेजू क्रिस्त आमच्या समिया वरवीं. आमेन. जेजू काळीज तुझे आयगोड कुर्बेचे वालोय तुझी कृपा रित्या काळजात मोज्या कोर काळीज मोजे कोर काळीज मोजे कोर तुझ्या काळजा सारखे शांतुलो शांतुलो लागती गायचे कोर काळीज मोजे कोर तुझ्या काळजा सारखे शांतुलो शांतुलो लागती गायचे. म्हज्या समिया म्हज्या दुनिया तोमासान म्हणून उचारलेलो तो जेसू पुनर्जीवन जाल्लो जेसू ह्या वेळार ही घडये आमचे मदें हाजीर आसा. ताचेर आमची नदर लावया. एक आमी मोबायलाचेर जावं लॅपटॉपाचेर
फुडें जावं आसतल्या बाबार्थान सत मानुया. ज्या सुमयाक स्तोनिया आनी म्हज्या सुमया म्हणून चारलेलो तोमासान तो जेसू ह्या वेळार ह्या घडी म्हजे मुखार आसा. तोमासान सगळ्या सादेपणान बाबार्थान सुमयाचे सत मानले आनी ताका मानून घेतले. तशें आमी सत मानून बाबार थिरांगून ह्या सुमयाक आमची मान बागून नमान करुया. हो सुमी पुनर्जीवन जाल्लो सुमी आमकां जण एकल्याक बोडान दवरता. हें बोड कित्याक काय? हें बोड ताच्या पुनर्जीवनपणाची गोवायज. जशी बरी जेजू आपूण पुनर्जीवन जाल्या आपल्या सिसान दिसली पडून तांचो बाबार आपल्याची थिरायता. तांकां बोडान भरतालो जे भिरांतीक आसले ताच्या मन्ना उपरांत. आनी हांव तुमच्या सांगाता आसतना वचून तुमी म्हाका गोवाय दिवची. आनी ताचेच गोवाय जावन आमकां ह्या वर्साचो विशय उलोवपाक. म्हणटच दर एक बालतीस घेतलेल्या बाबडताची जबाबदारी हीच. तुमी म्हजी गोवाय म्हणटच आमी वेची जे सुभावान आमी आसा, ज्या बेसान आमी जियेता तातूंतच आमी सुमयाची गोवाय जावन हो जेसू आमकां पाठयता. ताची गोवाय जावन आमकां ताची ओळख आसूंक वचची. ही सोडोक आपोस्लांनी घेतली आनी आपूण मोरोवेर आपल्याचो जीव जोरयसर आपोस्लांनी ती परगटली. दुसऱ्या उतरांनी ताका गोवायकी दिली, दुसऱ्यांक ताची ओळख दिली. आज आमकांय हीच जबाबदारी आसा ह्या सुमयाचे गोवाय जावंक. दुसऱ्यांक ताची ओळख पावती करूंक, दुसऱ्या दाय जेसू ओळखूंक, दुसऱ्या सोबेन हो जेसू जियेता भोव करून कोश्टवतेल्या बाबा भयणी सोबेन, पिडेन आशिल्ल्यांक, समाजान भायर आयलेल्यांक, दुबड्याक, हातून आमकां जेजूचे गावे दिसूं येता. तोमासाक म्हळें, हे तुजे हात हांगा घाल, तुजे हात म्हजे कुशीन घाल, पकडे हांव आसा, आनी दुबाव करिना. हे ताचे गाय आमकां समाजान भायर आयलेल्या सोबे, दुबड्या सोबे, पडापेट सोंसलेल्या सोबे, पिडेंत आशिल्ल्या सोबे आमकां दिसून येता. म्हणटच तांकां हात लावन उबार, तांकां आदार दिवन, तांची सेवा चाकरी करून आमकां स्वामी उलो करता. जेन्ना आमी अशें करता त्या सुमयाक आमी गोवाय दिता. त्या सुमयाचो मोग आमी दुसऱ्यांक वांटता आनी हाचे उद्देशी सुमयाक तांचे काय आमी अनुभवता. ही एक वाट ताका अनुभव. आनी दुसरी एक वाट म्हळ्यार ताचें उतर वाचून
ताचे उतर जिवितान नियाळून ताच्या उतराची नियाळ ओ मेडिटेशन करून ताका अनुभवूंक आनी होच घेतिल्लो अनुभव आमची चालींतल्यान आमच्या उलोवपांतल्यान आमचे वागणुकेंतल्यान दुसऱ्यांक पावतो करूंक आमकां जबाबदारी आसा. हे सगळें कोत्तिलें जाल्यार आमचो बाबाट अखंड आसूंक गरजेचो. जेजूचें पुनर्जीवनपणूच जावन आसा सोत आमच्या बाबाटाचें. जाका जेजूच्या शिसांनी गोवायकी दिली आनी हीच गोवायकी जाली धर्माची शिकवण जाली बुनयाद आमच्या बाबाटाची. तेच बुनयादीर बांदलोलें आमी शार आनी कोणच्या सदीचो फातर जावन आसा पुनर्जीवन जाल्लो जेजू. तो जेजू ह्या वेळार आमचे मदीं हाजीर आसा. ह्या समयाक आमी चिंतुया. ह्या समयाक आमच्या जिविताचो आमी माज करुया. कित्याक हो समी आमकां जण एकल्याक पाठयता आपल्याचे गोवाय जावन. आपल्याचो मोग दुसऱ्यांक पावतो करूंक आनी आपल्याक दुसऱ्या थंय अणभवूंक. ताचो मोग तेलाची सेवा चाकरी करून आदार दिवून आमच्यान दिवूं येता आनी तशेंच दुसऱ्या खातीर मागूंक आमीच जेन्ना आमी दुसऱ्या खातीर मागता आमीच ताची कृपेन ग्रेस जाता आनी ही कृपा आमकां आदार दिता उदीक आनी उदीक ताचे थंय चिकटून जियोंक. तर आमी आमच्या मागण्यांतल्यान खाजगी मागण्यांतल्यान समुदायीक मागण्यांतल्यान कुटुंबीक मागण्यांतल्यान आमी आत्म्याचे प्रेरणांच्यो हो बरो वावर फुडें व्हरून आमकां बळ मागुया. थोडे घडये आमच्या सुन्याचेर आमचे ध्यान मन लावुया. हे वेळार आमच्यो गोरसो आमच्या सुन्याक सांगुया. ताका पदवी आसा. आमच्यो गोरसो शाती पावूंक मागुया. आमकां उसवार आमचो बाबाट थिरायेन जिवंक पुनर्जीवन जाल्ल्या जेजूचेर आमचो बाबाट फिरवंक आनी दुसऱ्यांकूय ह्याच बाबाटांत जिवंक आदाराची जावंक आमकां कृपा मागुया. जिवितान कोश्ट अडचण्यो दूख पिडाभेट जावं पिडा जी आयज आमी चलता ती आमी पळयता तेन्ना आमचो बाबाट हालता धोलता. केन्ना केन्नाय आमी समयाचेर बाबाट थिविना ताचेर आमी गुणगुणटा आनी ताची सल्ली पेल्यान सरता. पूण हो समय आमकां जण एकल्याक आपल्याची बाबाट फिरवंक उलो करता. म्हणून पळय नासतना विस्वास ठेवतात ती सुवादी समयाक आमी पळोवंक
पूण आमी विस्वास करता आमकां तो सुभागी कित्याक तो आमच्या सांगात आसा. तर ह्याच बाबडतान आमी कश्ट दिल्या बाबा भयणी खातीर आमचेर आयिल्ल्या उत्कृश्टात ती आमकां भायर काड म्हण त्या समया लागीं मागुया. मागुया पिडेन पडलेल्या बाबा भयणीची सेवा चाकरी करतल्या वयसां खातीर जे आपले जिवीत इस्कार घालून दुसरे नर्सी दुसरे कुयदाद घेतिल्ले मनीस जावं ती साफसफाई करतले मनशां वावुरतात तांकां वावर उदीक नेटान करून तांकां बाबाची कृपा आनी शक्ती मागुया. तशेंच ह्या व्हायरसा आड झुजून पोरशेक आदार दितल्या पुलिसांक तेवूय आपलो जीव रिस्कार घालून पोरजेची सेवा करतात तांकांय ही सेवा अदीक नेटान करून त्याच बाबाची कृपा मागुया. तशेंच पिडेन कश्ट दिल्या बाबा भयणी खातीर आमी मागू आमकां उत्तेजन मागुया. न्हय तांचे खबरो करून नांव उबोवन तांचे जिवीत उदीक चड करून पूण फावती आदार दिवन ही पिडेंतले भायर सरून तांचे खातीर मागून दर एक क्रिस्ती बाबडत्याची जबाबदारी म्हणटच तांचे खातीर मागुया हे सोसून आनी हे पिडेंतले आमकां निवारण. तशेंच ह्या पिढी आड अभ्यास करतल्या आमकां आमच्या व्याज्ञिकांक जे विज्ञानीक वावर करतात वासीन सोदून काडून तांकां कृपा तांकां जाणवाय ही सोदून काडून मागुया. तशेंच हेर आमचे गरजो बाबा मुखार करुया आनी आमची चड एकल्याचेर ताचो आशिर्वाद मागुया. संस्कार साष्टांगी नमन करता सोडून दिवन आदल्यो रिती सेवा दोर नवो करता सोयपाचे विशय आमचे Gospoda Gudahuka Tirvadu Amso Baba Suimvordi Vishoidina Priticha Baba Kamcha Zuiti Bon Kutakacha Morgodu Vonduya Vakhanuya Upsolya Pachimotlo Mogacha Uvitratya Sansarko Kante Voda Manduya Sasna Sasna Prathuya Deva Eka Ojapacha Saskaran Tuviyankam Tuja Krishna Munnacho Gras Gurundo Borla Tor Tuja Masarakachi Pavit Budachi Bhakti Koru Ani Avarvi Kamana Sana Tuje Surbricho Ford Bogum Kam Kakpavako Tuzo Chietani Rajol Sulaitai Sasna Cha Sasna